हाय आयज एक विजय सरदेसायान एक व्हिडिओ काढला आणि तो म्हणटा की देवाक भित्तीस तसले मनीस पॉलिटिक्स आसो जाय ही 30 वर्स जाली सुमार आमकां देवा भिवून आमगेले गोंयांत हे विजय असो मनशांनी दलालांनी काबार केले पण ते आमकां आतां देवा घेनिले ह्यो आमगेल्यो जमीन्यो दोगोर कातोले इंकले ते देवान न्हू ते तुजे असो दलालांनी तर तूं तो देवाचें उलय नाका आनी आमकां देवाची भिरांत घायनाका आतां चोय चड पयसो गोंयांत कोणाको आसता पाद्री कडेन आनीक पॉलिटिशियना कडेन तरी कितको जाता हो पयसो ती देवाची भिरांत घाल देव एश कोल्या तुमकां हांसलायतलो तेश कोल्या हांसलायतो म्हूण देव हांसलायना आमगेली कर्मां आम बरें कोल्यार आमकां बरें मेळटा वायट कोल्यार आमकां वायट मेळटा तरी ह्यो देवाच्यो काणयो आमकां सांगना काय चोय देवा बरे लोक केदां वयता पयलीं आपणाक पयस जाय त्या दोणा आपणाक दुयेंस हें जाल्यार थिंगा देवा बरें वयता पूण मागीर पयस दिल म्हणटरी लोक कितें कोता लोक दुसरे कोण गरीब आहाय तांकां सांगो मोताय बाबा तुम चोल्यार तुमी तुमकां हास लागतली तुमकां एश लागतलें तेश लागतलें म्हळ्यार हे सांगो भोंवताय तेच मनीस व्हडले चोर आसताय आनी व्हडले दलाल आसताय हो विजय आतां तो जाला हो विजया गेली आतां हुंय पड भाजना तो आतां देवा बरे भाजो येयल्या हे गेलो कर्माचो भोग हांव तेका 2027 दाखयतलो हो सगल्यांक फोटोयत देवा फोटोवपाचो आम देवा भिताय ते भितायच म्हळ्यार तुका काम बी न्हय तूं पडी देवा भिरांत घाता न्हू तुजे असो ह्योच भिरांत घायल म्हूण देव आमकां हांसलापा आमगेलो जेजू क्रिस्त भोगसोण्याचो हांसलापा न्हू आम बायबलाचें वाचिल्लें तेणें आतां तूं केसो बायबल वाचीत मुजाक कित्याक म्हाका खबर आहा ते भाशेन मोरगोंचो देव 3 वरांचेर तुका राती कडेन जेवणां येता तुगे घरा कडेन ते देवान कडेन तुका सांगिल्लें आसतलें तरी तूं तुगेलें 2027 हांव कितें करता थँक्यू